जे काम आसा तें स्टॉप करचें. बंदार कित्याक येता तो तुमकां कितें खबर आसा? हो बंधाऱ्याचें उदक जें आसा थंय जुवारी रिवर जी आसा मिराबाग गांवांत थंय आडोवपाचें आनी हेजें उदक जें आसा म्हैसाळ डॅमा व्हरपाचें. हें म्हैसाळ डॅमा व्हरपाचें हें म्हाका दिसना. हें बाकीचे इंडस्ट्री प्रायवेट इंडस्ट्री आहा कोणी कोणी नवी फॅक्टरी येवपा आसा म्हणून आयकल्या थंय हें उदक सप्लाय करपाचो हो प्री प्लॅन आहा. आनी लोकांक हें सगळें खबर आसा मिराबाग गांवच्या लोकांक. आनी थंय 3 मतदारसंघ सावड्डे सांगे कुडचडे ह्या मतदारसंघाच्या जनतेक खबर आसा हे कितें करूं सोदतात. कित्याक हें उदक काय त्या मतदारसंघाक मेळचें ना. हें म्हैसाळ येतलें आनी म्हैसाळच्यान फुडें वतलें. खंय जाय फुडें म्हैसाळच्या फुडें इंडस्ट्री एरिया येतले म्हणून सांगता WRDचे इंजिनियर. तुमी उलयल्या मंत्र्या कडेन जावं सुभाष शिरोडकरा कडेन? ना आमची तुमी पयलीं बीजेपी मिराबाग गांवच्या लोकांनी सगळ्या कडेन उलय 2 वर्सां जालीं ते फॉलोअप करता. प्रत्येक WRD डिपार्टमेंटा WRD मिनिस्टरा कडेन मुख्यमंत्र्या कडेन लोकल MLA कडेन पंचायती कडेन ग्रामसभेक त्यांनी आवाज उठयलो पूण कोणाकय तेजी काळजी ना. माजी आमदार माजी प्रेसिडेंट सरकारा पडलेलो म्हणून आज हांव हांगा आयला. आमचो विशय मेळपाक गेला कोणा हय हांव पळयता त्याच विशयाचेर त्याच विशयाचेर बंधाऱ्याच्याच विशयाचेर कोणाक मेळटलो तुमी आतां? मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री दिबंद विनय तेंडुलकर जो माजी भारतीय जनता पक्षाचो अध्यक्ष आशिल्लो माजी राज्यसभा खासदार आनी माजी आमदारय ताणें म्हणलां 1-2 दिसां भितर हो इश्यूआचेर पडदो पडटलो असो सॉल्व जातलो म्हणलां. आता विनय तेंडुलकर हो बरो मनीस माजी आमदार माजी वनमंत्री माजी राज्यसभेचो खासदार पूण कितें जालां तेकाय म्हाजे भशेन बळिका बकरा करून सोडला. ना घरका ना घाटका. ते खातीर तेकाय कितें करूं कितें नाका. तो काय ताचो आमदार न्ही. तेणी दुसरे आमदार तेणी तयार केल्लो हो जो गणेश गांवकार आमदार आसा हो विनय तेंडुलकरान तयार केल्लो. पूण आयज तो आमदार विनय तेंडुलकराचेच आयकना.